लोकांच्या जोमे आपणा शेताचे पळोवन जेजू अशें म्हणूंक लागलो, ही सोसोत न्हू ती सोसोत, ती एक खुणा मागता, पूण जोनासाची खुणा भायर रावन तिका दुसरी खुणा मेळची ना, कित्याक निनवेच्या लोकांक जोनास खुणा जाल्लो तसो मुनशाचो पूत ही सोस्तीक जातलो. दखिणीची राणी प्रितुमीचे शिमेत हांव सलमावाचे शाणेपणां आयकूंक आयलेली देखून जोडट्याची दिसा हे संस्थी बरोबर ती उबी रावतली, तिचो गुन्यांव कोत्तली, आनी सलमावा परस व्हडतो हांगा सेकलो. जोनासाचें प्रवचन आयकून तांणी मन बदल्लें देखून निनवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे संस्थी बरोबर उबो रावतलो आनी तिचो गुन्यांव कोत्तलो, आनी पळयात जोनासा परस व्हडतो हांगा सेकलो. विभा भयणांनो, आमी खुणां सोदता, आमी मिलागरी सोदता, आमी अचोऱ्यां सोदता. व्हडांतली व्हडली अचोऱ्यां म्हणल्यार जेजून खोस सोंसले, मरण सोंसले आनी पुनः जिवन जालो. जेजू जावन आसा व्हडली खुणा, ही व्हडली मिलाग जेजून घेतो म्हणल्यार आमचे पासो जिवो जाला. म्हणटत ताच्या उतराचेर आमी पात येवंक जाय, देवाचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक जाय, आनी आमी आमचें मन बदलूंक जाय. निनवेच्या लोकांक जोनासाचें प्रवचन आयकल्लें आनी आपलें मन बदल्लें. आमी कित्याक आयकना गाय देवाचें उतर, आनी कित्याक आमी मन बदली ना गाय, म्हणटत देवाचें उतर आयकुया, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलुया, आमचें मन बदलुया आनी स्वर्गार वचुया.